Best Trio award goes to Benny the Aldana, Tony the Ribandar, and Frankie Olivier. मोगाचलो सगळ्यांक तुमका काळजाचे खोलायेक सांग पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हे आमचे कांतार तुमी पळोवन वोट केलें आनी हाकाच लागून हे कांतार आमचें वोट घेवन आमकां पावलें तशेंच काळजाचे खोलायेक सांग देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉईन हे तुज्या चॅनला पासत आयज तुवें हें चॅनल घडलां देखून आयज आमकां एक संदी मेळ्ळ्या हो एवॉर्ड घेवंक देव बरें करूंक कांतार म्हणपाक भियेना हांव पूण दोन उतरां उलोवपाक भियेना हांव गडगडसी उलोवपाक चड जायना कडकड येता तरी आसतना आयज कशी कोंकणी म्हाका हांगासर बाब जॉयबिनान हाडलो बाब जॉयबीन तूं म्हाजो खूब आदलो इश्ट तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमकां जे आमचे तियात्र मोगी आमकां वेंचून काडून हो पुरस्कार फावो करतल्यान तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं इश्टानो आमच्या मदेकाल आसा कोंकणी पालका बेले कोडेगांत कांबे बेनी दे आल्दोना आनी बाब टोनी दे रिबांदर आयज सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म तियात्र अवॉर्ड्स 2025 हाचेर तुमकां अवॉर्ड फावो जाला कशें दिसता पयले फावट हें काय पयलोय तुमकां मेळ्ळो हें पयलेच फावट आमकां फावो जाला कशें दिसता जेन्ना तुज्या भावराची तूज तांणी तोखणाय आयकुता तेन्ना एकदम बरें दिसता एकदम खुशाल टोनी बाब जायते फावटी तुमचें वोटींग जें आसलें तें ऑनलायन आसलें सगळ्याचें सोडून तुमकां तांणी लोकांनी वेंचून काडलें तुमकां वोट घाले तुमकां कशें दिसता एकदम बरें दिसलें आनी काळजांतल्यान हांव लोकांक देव बरें करूं म्हणटा जॉयबीन बाबाचो वावर तुमकां कसो लागला जॉईन बाबाक हांव काळजांतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणटा कारण हो ताणें OTT हे चॅनल ओपन केलेल्याक जायते जाणांक संदी मेवल्या भाग घेवंक तशेंच हाजेच उद्देशी आमी वयर सरतले आनी जाय तो वावर आमचो लोकां मेरेन पावतलो म्हूण ह्या खात्रीन सांगता तशेंच काळजांतल्यान हांव देव बरें करूंक सोदतां लोकांक जाणी आमचे कांतार हो त्रियो आयकून आमकां वोटींग केलें आनी हो एवॉर्ड मेळ्ळो देखून टोनी बाब हो त्रियो जो तुमकां इनाम फावो जाला तो त्रियो कित्याचेर आटापलो त्रियो मदेच्या आटापलेलो हय आनी कितलो रिस्पॉन्स तुमकां लोकांनी दाखयलेलो जेन्ना तुमी लोकां मदेकाल म्हणटाले तेन्ना लोकांचो रिस्पॉन्स भरपूर मेवलेलो आनी आमकां वचत थंय आमी कांतार रिपीट येतालो त्रियो ऑल द व्हेरी बेस्ट थँक्यू सो मच थँक्यू व्हेरी मच